लोकप्रिय तू मंगलदाता, भक्तांची कामना पुरविता। महाद्वार या नगरीचा तू, महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत अमुचा विनायका। नमस्कार। 4 रस्ता सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळाच्या वतीन पहिल्या स्वातीर सगळ्यांक चवथीच्यो परब्यो दिता। 4 रस्ता सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ हे गेली 33 वर्सां आणि ओमदूचे आता 34वें वर्स ह्या काणकोणच्या भुंयेचेर आपलें एक वेगळें अशें अस्तित्व निर्माण करून आसा। गेली 34 वर्सां आमी आता ह्या मंडळाच्या वतीन जशी चवथ साजरी करतात त्याच बरोबर वेगवेगळे उपक्रम ह्या माटमाक ह्या चवथीच्या निमित्यान करीत असतात। वर्सान वर्स तरेकवार देखावे आमी घडोवन हाडटात, देखावे आमी तयार करतात आनीक ह्या सगळ्याची पोचपावती म्हणून आयज 4 रस्ता सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ हे पुराय गोंयांत पहिल्या 3 क्रमांका भितर हाची गणना केली गेली वता। हो आमच्या सगळ्या खातीर, काणकोणकारां खातीर, त्याच बरोबर आमच्या ह्या मंडळाच्या सगळ्या सभासदां खातीर एक ही अभिमानाची गोष्ट आसा। जशें आमी वर्सान वर्स तरेकवार देखावे ह्या माटवांक ह्या माचयेचेर हांगा सादर करतात, त्याच प्रमाणे ह्याही वर्साक एक वेगळी अशी संकल्पना घेवन आमी ह्या वर्साची चवथ हांगा साजरी करतात। तर आमी ह्या वर्साक जी गणेशाचे श्री गणेशाचे रूप जे आसा किंवा ही जी संकल्पना आसा ती म्हणल्यार जशें आतां आमी म्हटलां की श्रावण सुरू जालो की त्या वेळाचेर सगळ्या वाटेन सगळो निसर्ग सगळो पाचवोसार ओथंबून व्हाता आनी अशा वेळाचेर जेन्ना श्री गणेश भाद्रपदांक जेन्ना ह्या धरती पृथ्वी तलाचेर येता त्या वेळाचेर एक ह्या निसर्गाचो आनंद घेवपाक आनीक ह्या निसर्गाचो मुक्त विहार करपा खातीर एक तळ्याच्या काठीर हो श्री गणेश बशिल्लो आसा आनीक हाची मांडावळ जी आसा आमी पुरातन कालीन जशें आमची देवळाची बांदणी आसताली त्या प्रमाणे ही बांदणी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। चिऱ्याची बांदणी केल्ली आसा, त्याच बरोबर हांगा जे फाटल्यान सगळें डेकोरेशन केल्लें आसा तातूंत भितर नैसर्गीक जी आमची झाडां आसा ती झाडां उगोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। तळे केल्ले आसा तयार आनी तळ्याच्या काठार वयर गणपती बसोवन सगळ्याक हो निसर्गाचो आनंद घेवपाचो प्रयत्न ते करीत आसात, सगळ्याचेर नजर मारीत आसात। सो ही संकल्पना घेवन आमी ह्या वर्साक आमच्या उत्सव गणपतीची ही स्थापना केल्ली आसा। ही सुंदरशी संकल्पना हांगा साकार करपा खातीर आमकां मदत केल्ली आसा आमचे फोंडेचे एक आर्टिस्ट बाब साहिल नायक आनी भक्तेश नायक हांणी दोगांनी आमकां बऱ्यांतली बरी हेल्प केल्ली आसा। त्याच बरोबर वर्स पद्दती प्रमाणे आमची जी सुंदर सुबक अशी श्री गणेशाची मुर्ती तयार करतात ते म्हणल्यार आमचे चारी बंधू आमचे रुपेश च्यारी आनी मनोज च्यारी हांच्या सुंदरशा कलाकृतींतल्यान ही श्री गणेशाची मुर्ती तयार जाता। गेली 34 वर्सां तेंचे कडच्यान ही मुर्ती हांगा आमी स्थापन करतात हाडून आनी त्याच बरोबर जशी ही संकल्पना आमी फुडें व्हरतना ह्या वर्साक खंय तरी एक इको फ्रेंडली जशी आतां वता थंय इको फ्रेंडली चवथीची एक रेलचेल चालू आसता त्याच प्रमाणे ह्याही वर्साक आमी वर्सान वर्स इको फ्रेंडलीच तरेकवार मुर्त्यो बिर्त्यो घडोवन आमी वेगवेगळी पौराणीक कथा हांगा मांडपाचो प्रयत्न करतात। त्याच प्रमाणे ह्याही वर्साक आमी इको फ्रेंडलीच पद्दतीन ही संकल्पना हांगा श्री गणेश त्या पद्दतीन बसयल्लो आसा। हे मंडळ सातत्यान ह्या काणकोणाक तरेकवार जशे कार्यक्रमाची मांदयाळी वर्सान वर्स ह्या 9 दीस म्हणल्यार कार्यक्रमाक घेवन येता। त्याच बरोबर वर्सभर आमचे कार्य आसता, खंय तरी सामाजीक कार्य जेन्ना क्षेत्रां भितर शैक्षणीक क्षेत्रां भितर त्याच बरोबर आपत्कालीन खंय तरी कितें प्रॉब्लम जाल जायत जाल्यार आमी आमचें मंडळ सदांच तांकां आपलो मदतीचो हातभार दित आसता। शैक्षणीक क्षेत्रां भितर आमी आयज सेंट प्रमोतोर तिरुसांव ही 100 वर्सांची संस्था, ह्या संस्थेक भुरग्यांक बऱ्यांतलें बरें शिक्षण जावपाच्या ह्या उद्देशान एक स्मार्ट क्लासरूम दिवपाक लास्ट इयर आमी ह्या मंडळा कडच्यान पुरस्कृत केल्लो आसा, जेणे करून ह्या वाठारांतलीं सगळीं भुरगीं आयज स्मार्ट टॅक्नॉलॉजी घेवन शिकचे हो एक उद्देश घेवन आमी ह्या मंडळांत ते एक स्तुत्य अशें कार्य केल्लें आसा।
त्याच बरोबर खंय तरी एक जेन्ना कितें वायट घटना घडटा किंवा कोणाकय जरा मदतीचो हात जाय पडटा त्या वेळाचेर आमचें मंडळ सदांच ह्या कामाक एक अग्रगण्य अशें आसता आनी आमी सदांच त्या खातीर फुडें आसतात। जशें चवथ आयली की चवथीचे 9 दीस पर्यंत ह्या माटवाक तरेकवार कार्यावळी आमी घडोवन हाडटात, सांस्कृतीक कार्यावळी घडोवन हाडटात। त्याच बरोबर आमच्या मंडळा कडच्यान 3ऱ्या दिसा सावन ते लास्ट 9व्या दिसा पर्यंत सगळ्या काणकोणकारां खातीर महाप्रसाद हो चालू आसता। सकाळची पुजा, दनपारची पुजा, रातची पुजा हे आमचे सगळे सभासद आनी बरे मागपी हांच्या कडच्यान ह्यो पुजा पुरस्कृत केल्यो गेल्यो वतात। त्याच बरोबर दनपारां जो महाप्रसाद आसता जेतूं भितर हजारांनी लोक हांगा दनपारां जेवणाक किंवा महाप्रसादाचो लाभ घेवपाक येतात तेन्ना तोही महाप्रसाद आमच्या ह्या बरे मागपी किंवा आमचे जे सभासद आसात तांचे कडच्यान पुरस्कृत आनी तांची फॅमिली तांचे कडच्यान पुरस्कृत केलो गेलो वता। तशेंच आमचे जे वेगवेगळे कार्यक्रम आसतात जेतूं भितर खासा भुरग्यां खातीर आमी एक परंपरा दवरली आसा की ह्याच मंडळान म्हाका दिसता काणकोणाक एक परंपरा अशी अजून पर्यंत दवरली आसा की आमी आमच्या ह्या 7 दिसांच्या कार्यक्रमाक पहिले 2 दीस चवथ म्हणले की उरले ते 7 दिसांक आमी सांस्कृतीक कार्यक्रम करतात आनी ह्या कार्यक्रमाक आमी काणकोणच्या भुरग्यां खातीर ही आमची माची जी आसा ती उक्ती दवरली आसता। आयज सुद्दां ह्या माटवाक काणकोणच्या बालभवन, काणकोण बालभवन केंद्र त्याच बरोबर पैंगीण बालभवन केंद्र ह्या दोन्ही केंद्राच्या वतीन भुरग्यांचे सांस्कृतीक कार्यक्रम जावपाचे आसतात। त्याच बरोबर काणकोणच्या भुरग्यां खातीर वेगवेगळ्यो सर्ती, घुमट आरती सर्त म्हणा, त्याच बरोबर फॅन्सी ड्रेस सर्त म्हणा, भावगीत गायन सर्त म्हणा, खुबश्यो सर्ती आमी आयोजीत करतात। तशेंच बाकीच्या लोकां खातीर दिसान दीस नाटकां म्हणा किंवा ऑर्केस्ट्रा ह्या पद्दतीचे एंटरटेनमेंट आमी सदांच हांगा सगळ्या खातीर दवरले आसता। म्हणटकीच एक परिपूर्ण अशें हो माहोल ह्या चवथीच्या माहोलांत आमी हो उत्सव ह्या 4 रस्त्यार मनोवपाचो गेली 34 वर्सां प्रयत्न करतात आनी हो प्रयत्न आमकां सगळ्या लोकां कडेन व्हरोन तातूंतल्यान एक बरी पोचपावती आयज पर्यंत आमकां मेळिल्ली आसा। आमकां अभिमान आसा आमच्या सगळ्या सभासदांक की आमचें मंडळ आज काणकोणचें मंडळ, काणकोणचे गणपती किंवा काणकोणचो गणपती हो ह्या मंडळाक लोकांनी नांव दिल्लें आसा आनी काणकोणचो गणपती खंयचो म्हणलो की लोक 4 रस्त्या वयलो गणपती म्हणटात किंवा हें एक नामना आमकां मेळ्ळा हाचो आमकां सदांच अभिमान आसा आनी ही सगळी कृपा ह्या श्री गणेशाची जाणें हें सगळें करून घेतलें आसा। परत एक फावट हांव तुमकां सगळ्यांक आमच्या मंडळाच्या वतीन चवथीच्यो हुनहुनीत परबो दिता। हें मंडळ अशेंच सातत्यान ह्या काणकोणच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांक आपलें काम, आपलें कार्य करत रावतलें आनीक प्रत्येक काणकोणकारा खातीर आमचें मंडळ हें सदांच उक्तें आसा। तुमी चवथीक जशे भेट दिवपाक आमच्या मंडळाक येतात, आमच्या श्री गणेशाचो आशिर्वाद घेवपाक येतात, तशेंच त्याच बरोबर तुमचे वर्सभर जे आमचे वेगवेगळे कार्यक्रम आसता किंवा कितें आसता तेतूं भितर सुद्दां तुमी सदांच आमकां सहभाग दितले। जशे आमी लॉटरी कुपन्स आमचे आसतात, डोनेशन कुपन्स, ताच्या खातीर बी आमकां काणकोणच्या त्याच बरोबर गोंय भायल्या सुद्दां गांवांतल्यान आमकां चडांत चड ह्या हेचे खातीर मागणी येता आनीक ताचें उक्तावण, लॉटरीचें उक्तावण किंवा लॉटरीचो ड्रॉ हो मोठ्या सगळ्याच्या उजीर मोठ्या उमेदीन आमी साजरो करतात। वर्सान वर्स वेगवेगळ्या लोकांक तांच्या यशाची म्हणूंक शकता की आमी की एक नशिबाची किल्ली अशें म्हणून ह्या लॉटरींतल्यान बरी बरी इनामां मेळटात, तेय सगळे खूश जातात। तेन्ना अशेंच आमचें कार्य तशेंच अशेंच कार्य आमच्या ह्या मंडळाचें सातत्यान फुडें चालू उरतलें। तुमचो सगळ्यांचो आमकां आधार जावंक वेगवेगळी चॅनल्स आमच्या काणकोणाक आसात, तातूंत भितर सिटी चॅनल आनी बाकी चॅनल्स सगळीं आमकां बऱ्यांतलो बरो हेल्प करतात आनी आमची लायव्ह कवरेज करतात, आमकां प्रसिद्धी दिवपा खातीर तुमी हेल्प करतात। तुमचें बी चडांत चड आमी देव बरें करूं म्हणटा। सगळी यंत्रणा जी आमची सरकारी यंत्रणा आसा, जावं पुलीस डिपार्टमेंट, ट्राफीक सेल, त्याच बरोबर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, म्युनिसिपालिटी, काणकोण म्युनिसिपालिटी, मामलेदार, कलेक्टर, हे सगळे सरकारी यंत्रणा ती आमकां ह्या वेळाचेर जेन्ना उलो मारता त्या उलाक आमकां सदांच हेल्प करतात आनीक त्याच बरोबर प्रत्येक जाणाक आमी ह्या चवथीच्या निमतान परत एक फावट चडांत चड तुमकां देव बरें करूं म्हणटात, तुमकां आपणें येतात। आमची परां जी
8व्या दिसाक आमचे हांगा महापुजा जावपाची आसा आनी 9व्या दिसाक आमचे सांजचे 5:30 वरांचेर मागीर श्री गणेशाच्या जी उत्तर पुजा जातली आनी ताचे नंतर विसर्जन मिरवणुकेक सुरवात जातली तेन्ना उरलेले दीस जे आसात सगळ्या दिसांक सगळ्या काणकोणकारांक आमचे आपणे सगळ्यांनी हांगा येवचें श्री गणेशाचो आशिर्वाद घेवचो आनी आमची ही चवथ ह्याय वर्साक मोठ्या उमेदीन संपन्न करची हाचे खातीर चडांत चड तुमकां सगळ्यांक हांव तुमकां आपणूय दिता आनी चडांत चड देव बरें करूं. देव बरें करूं.